सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकास शुभवर्तमान अवस्वर 21 वळ 29 तावन 30 आणि 3 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 21 verse 29 to 33. अंजुराच्या रुखातावन पाट उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां अंकुऱ्यो फुटोवन पानां उसोंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हणून तुमी समजतात. तेच परी ह्यो स संगती घडलेल्यो तुमी पळयतास देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हूण समजा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्यो स संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. हाच्या पयलीं तुमकां हांवें एक सत्राय दिल्या भाव भयणीनो. जें कितें रसल्लें तें सक्कड नाश जातलें, जें कितें आसल्लें तें मात सदां काळ उरतलें. जें कितें रसल्लें सक्कड नाश जातलें, पण जें कितें आसल्लें तें सदां काळ उरतलें. कालसी ल्हानशी साक्षां आयकली, ते शॉर्ट्स म्हणटात पळय, जस्ट एका मिनिटा भितर कोणी उलयतात आनी एकलो सोम्या सोसेवाक म्हणटा, मैं ईसाई नहीं हूँ, मैं क्रिश्चियन नहीं हूँ. मैं ईसाई नहीं हूँ, मैं क्रिश्चियन भी नहीं हूँ, मैं धर्म में नहीं हूँ, किसी भाषा में भी मैं नहीं हूँ. तो कितें म्हणटा, हांव क्रिस्तांव न्ही, मात्र न्ही हांव खंयच्या धर्मांत येना, खंयच्या भाशेंत येना, खंयच्याय राज्यांत येना म्हणटा तो. म्हळ्यार अर्थ कितें? जायते फावटी हांवें सांगलां, त्याच भावा बरी हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, आमी खंयच्याय धर्मांत ना, आमी खंयच्या कुळयेंत जनांगांत भाशेंत या खंयच्याय राज्यांत राष्ट्रांत तालुक्यांत या जिल्ल्यांत ह्या खंयच्याय वाड्यांत ना. कित्याक हें सदां काळगी, हो संवसार सदां काळगी, हो देश सदां काळगी. तुजें राज्य, तुजें जिल्ला, तुजें तालुका, तुजें कितें म्हणटात पंचायत या वॉर्ड या वाडो सदां काळगी. साबारपटी आमी चिंतना भाव म्हण, आमी अशें जियेता की हो संवसार ससनाच्या ससनाक आसा म्हणल्या बरी, उरता म्हणल्या बरी. जेजून कितें म्हणा, जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचो 2:17 जेजून कितें म्हणा, हो संवसार आनी ताच्यो वंदन्यो सगळ्यो नाश जातल्यो म्हणा देवान. जेजून ऐका 1 John chapter 2 verse 17. संसार हो संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो आनी ताच्यो वंदन्यो अंतरतल्यो, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बळटा. हो संवसार अंतरतलो. ह्या मार्काच्या वांजेला वचो 13:31, मार्क चॅप्टर 13 verse 31. अंतरळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. अंतरळी सरतले. अंतराळ म्हळ्यार समजाता तुमकां? अंतराळार कितें आसा? आज सकाळीं आमी गायलें, मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वेर उजवाड विस्तार, उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसना तुका मेळोंक आयला, मळबार सूर्य प्रकाश उजवाड विस्तारला, उठ मनशा तूं जागो तुझा, रसनार तुका मेळोंक. अंतराळ म्हळ्यार जें कितें आमी अंतराळार पळयता आकाशार न्ही, म्हळ्यार अंतराळार.
पण इंग्लिशान ಎಂತ ಒತ್ತು ಶಬ್ದ वाचलो हेवन अँड अर्थ विल पास अवे म्हूण घाला ते तर म्हाका कितबडी हांव तटक्क जालो हेवन विल नेवर पास अवे हेवन म्हळ्यार कितें सर्गाक अंत सर्गाक अंत आसा अंतराळ आनी पृथ्वी अंतरतली सर्ग सदां काळ आसतलो देखून आमी संवसाराक चिंगी आमी सर्गाक चिंगी म्हणून हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसं आसा फिलिपिकांना बरोवन सांग पॉल कितें म्हणटा वचो 3:20 फिलिपियन चॅप्टर 3:20 आमी संवसारचे नागरीक गी आमी खंयचे नागरीक ऐका आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक आनी उपरांत थंय तावन येवचो आसा त्या सडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा आमी सर्गींचे नागरीक ते आधार कार्ड केल्या तुमी पान कार्ड दाखयतात आधार कार्ड दाखयतात पासपोर्ट दाखयतात ID दाखयतात वय मू सर्गींच्या राजाची ID कोण तुझे आधार कार्ड न्ही सर्गीच्या राजाची आधार कार्ड कोण तुझे आनी म्हजे आमचे जेजू जेजू परचे एका शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे संवसारांत आसतना जेजू तुजे थंय आसा जाल्यार सर्गार आसलो जेजू संवसाराक आयला तुजे खातीर वय मू पूण संवसारांत आसतना तूं जेजू थंय आसा जाल्यार संवसारांत आसतना जेजून तुका व्हेला सर्गार तो आसल्या कडेन समजता संवसारांत आसतना जर जेजू तुजे थंय आसा तर सर्गार आसलो जेजू खंय आयला संवसाराक तुजे सवय देवान आयला वय मू पूण संवसारांत आसतना तूं जेजू सवय आसय जाल्यार तूं संवसारांत आसतना जेजून तुका खंय व्हेला सर्गाक व्हेला ल्हान ल्हान उतरां भाव भयणीन तर आमी खंय आसाचे कोणा थंय आसाचे जेजू म्हजे थंय आनी हांव जेजू थंय आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 आनी 23 जॉन 14:23 जेजू संवसारांत आसतनाच कशें बापाक सवय आसलो आनी बाप जेजू सवय आसलो एक घडी ऐका त्या प्रमाणे तुवें आनी हांव आमी संवसारांत आसतना अशें आसूंक जाय कशें ऐका जॉन 14:23 जेजून ताका जाप दिली जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे शियो ताची थंय वस्ती करतल्या त्या वचून 10:11 वाच जॉन चॅप्टर 14:10-11 हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा हे तूं सत मानिनाय आतां सांगा आमचो बाप थंय आसा कीर्तन 115 वळी एक सांगता ऐका Psalm 115:1-3 ऐका आमकां न्ही सर्वेस्वर आमकां न्ही बघा तुझ्या नावाक फावो कर महिमा तुझ्या मोगानी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय आसा अशे राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे आमचो देव सर्गार आसा आतां कितें म्हणटा देवाचें उतर आमचो देव खंय आसा आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा आत्तां कितें वाचलें जॉन 14:10 हांव बापा सवय आसा हांव बापा सवय आसा संवसारांत आसतना जेजू कोणा सवय आसलो बाप ताचे सवय आसलो म्हणटाना बापा सवय जेजू खंय आसलो सर्गार आसलो मात्र न्ही मुखार कितें म्हणटा तो हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा पळय न्ही बापाकच संवसारांत आसतना ताणें आपणायला बाप म्हजे सवय आसा आनी हांव बापा सवय आसता म्हणटा संवसारांत आसतना तो बापा सवय सर्गार आसा संवसारांत आसतना तो संवसार असो जावन जियोंक ना भावा भयणीनो केदींक जेजू 33 वर्सां संवसारांत आसतना एक घडी तरी ह्या संवसार असो जावन तो जियोंक ना जो म्हणजे 17 आनी 15 ऐका जॉन चॅप्टर 17:50 संवसारांतले तांकां काड म्हण हांव काड म्हण मागिना पूण तांकां वायटात हांव तांकां राख म्हण मागता जसो हांव संवसार असो न्ही पळय न्ही हांव संवसार असो न्ही तशेंच तेय संवसाराचे न्ही देखून आज आमी संवसार कितले चिटकाले हांव न्ही आमकां 6 जाणांक मरणाचें बें कित्याक आमी संवसाराक चिटकाल्या देखून आमी सर्गाक चिटकाल्यार आमी राखता केताळे पुटी वचून ते पावता म्हणून कोण ह्या संवसाराक चिटकाला खंडी जावन ताचे थंय मरणाचें बें आसा कोण सर्गाक आशेला तो राखता
कोणी म्हळे आम्ही वाचता फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां वाचूं 1:20-23 ऐका सांपावल कितें म्हणटा ऐका म्हाका मरचें म्हळ्यार कितें म्हाका वाचचें म्हळ्यार कितें हांव मरतां कित्याक वाचतां कित्याक ऐका हिस्स म्हजी कतकती आशा हिस्स म्हजी आशा आनी म्हजो बरवसो म्हजो बरवसो हांव कित्यांत लजेक पडचो ना हांव खंयच्याक लजेक पडचो ना पगार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली पोळ्यांनी बिलकुल ताका कंत ना आज आमी साबार जाण पिड्यांत आसतना आमी आनीक पिडे आसता कित्याक जाता आमी आमकां आमची कंत पिडेचेर ह्या प्रमाणे तुजे म्हजे आमची चिंता आपासा जाल्यार पिडा येवं दी वडोली भावान सांगलें न्ही गी धाकट्यार सांगता ना तुका पिडा आसना म्हणून पॉझिटिव्ह न्ही गी कालच आनी एक ल्हानसो विडियो हांव आयकतालो म्हाका धाडला त्या भद्रावतींत त्या बहिणीन एकलो हिंदू पंडीत म्हणटा मनीस जालो हर एकलो 99% नेगेटिव्ह थिंकींग करता खंय मनीस जालो हर एकलो 99% नेगेटिव्ह थिंकींग करता आनी तो नेगेटिव्ह थिंकींग करता देखून सगळें नेगेटिव्ह जाता आनी जर तर तूं तुज्या जिवितांत 99% पॉझिटिव्ह थिंक करताय ते पॉझिटिव्ह पळय तुवें थिंक केल्लें ते तुजें ते पॉझिटिव्ह जाता समजलें उडयले भावान सांगलें न्ही गी म्हजो जेजू म्हजे सण आसा म्हाका भिरांत ना तेदा तुजें थंय भिरांत ना हांव मेल्यार जेजूचो जियेल्यार मेल्यार असो तेदला तुका मरणाची भिरांत पॉझिटिव्ह थिंकींग कोणें सांडल्यार रे म्हजो जेजू म्हाका सांडिना वय मू पॉझिटिव्ह थिंकींग देखून जेन्ना जेजून म्हळें पेद्रूक जुआंस वंजेला वचोन 6 आनी 7 आनी 7 आनी 8 ऐका जॉन चॅप्टर 6:66-68 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण ताचो सांगात सांडून पाटी पडले साबार जण जेजूच्या काळार साबार जण ताचे सांगात आसले सांगात सांडून पाटींग गेले तवळ 12 जाणांक जेजून म्हणलें तुमी वचोंक सोदतात गेल्ल्यांक काय म्हणून तुमी वतात म्हाका सांडून म्हणून जेजू सांगत आसल्ल्यांक जेजू म्हणटा कितें म्हणटा तुमी वचोंक सोदतात गे सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली कसली जाप दिली पॉझिटिव्ह की नेगेटिव्ह ऐका सोमिया आमी कोणा सरशी तुजे लागीं आसात उतरां सास्तीक जिविताची पॉझिटिव्ह म्हळ्यार अशें तो जेजू सांगता रावलो जेजू ताचे समय रावलो आनी त्याच खातीर आखेर पर्यंत तो जेजू खातीर जियेलो आनी जेजू खातीर मेलो राजभाव भयणी न्हू हाज्या पयलीं आमी एक कालान गी प्रोवर्ब चॅप्टर 18:21 गी या चॅप्टर 21:18 दोनी तुज्या मरण आनी जिवीत मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात मरण आनी जिवीत तुज्या जिबेंत आसात मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात देखून आज पळय न्ही कितलें आसा देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत न्ही आज कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार मरणाचे तनीर आसा जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा 1 Corinthians चॅप्टर 15:51 परत तुमी वाचा कितें वाचा ऐका 1 Corinthians चॅप्टर 15:51 आतां एक गुट हांव तुमकां सांगता म्हणटा सांपावल कितें तो गुट आमी सक्कड मरची ना पूण आमी सक्कड रुपांतर जातले हांव कसलो गुट आमी मरण न्ही मरण पातक्यांक जेजू ते आसल्यांक जेजू एकवटांत आसल्यांक मरण जेजूनच म्हणूंक ना गी भाव भयण मारताक जुआंस वंजेला वचो 11:25 केतात कोण म्हाका सत मानता ऐका जॉन चॅप्टर 11:21-25 जेजून तिका सांगलें जेजू तिका म्हळें हांवच पुनर्जीवनपण हांवच तो जीव जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आज बोल्या न्ही आज की सगळ्यांनी मरणाची खबर ऐकून मेला म्हणटा कोणाच्या मतीन तेना ना तो जियेता म्हणल्यार कोणाच्या मतीन तेना आमी कुडीक मुखार दवरला भाव भयणीन मनीस म्हळ्यार कूड न्ही मनीस म्हळ्यार कोण आत्मो तुजो आत्मो जियेता जाल्यार हाज्या पयलीं ते फुडें देवाचें उतर काण दिलां तुमकां जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या उपकारना देखून कुडीक मुखार दवरल्यार तुमचो जीव नासता
ऐका जीव दिवन सो प्रेरक जीव दिवस प्रेरकात्म्या मुनीस कंच्या की उपकारान मनीस म्हणजे मनशाची कूड इंग्लिशान फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला खंयच्याच उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमच्या लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्मीक जीव दिवची नास सारकें हो संवसार नास जाता संवसारांत कितें प्रकार आसलां तें सगळें नास जाता मनशान कितें केलां सगळें नास जाता खंयचेंच उरना आमी वचता न्ही मार्काच्या वांजेलान अवस्था 3:31 व्हडलें देवाळ पळोवन सोबीत तें जेरुसलेमांतलें मंदीर पळोवन जेजूचे शिश्य कितें म्हणटात ऐका मार्क चॅप्टर 3:31 मार्क चॅप्टर 13:1-2 जेजू देवळांतलो भायर वेताना मार्क चॅप्टर 13:1-2 जेजू देवळांतलो भायर येता आसतना ताच्या शिसामदलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातर हे कसले फातोरी कसली बांदपाही जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सरवड बांदपा तूं वड बांदपा तुमी पळयतात मग हांगा फातराचेर फातर फातराचे फातर आसो ना सकडी कस लावन घालतले चिद्या माव भयणीनो दोळे उक्ते दोन चिद्या कालच्या दिसा कितें जालां हाँगकाँगान तुमी जाणान गी एकच पोटी 7 व्हडली बिल्डिंगा एकच पोटी उजो लागला 7 बिल्डिंगा व्हड बिल्डिंगा 2 फ्लोर 4 फ्लोर 10 फ्लोर न्ही मल्टी स्टोरीड आनी कितलोसो शंबरांनी लोक मरण पावला तांकां लेख ना तुजो पालवंक कितें जायना तांकां आनी आज आमी कोणाक मुखार दवरला संवसार मुखार दवरता न्ही आमी कोणाक मुखार दवरीची खाली तोस आजी तोस फाल्यां तोस ताका मुखार दवर कोण तो हिब्रूस चॅप्टर 13:8 जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदा जेजूक काली तस आजी तस आणि सदा काली तस स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आमी केदाळे चिंचे भाव भयणीनो म्हजो बाप सरोन आतां वय सुमार 14 वर्सां जालीं म्हणजे आवय सरोन सुमार 40 वर्सां जालीं आमची तितली वर्सां गे पूण हांव आनी तूं आमी वचून तांकां मेळटाना ती आमकां मेळटाना ही 40 वर्सांनी ही 15 वर्सांनी कालच मेळिल्लें हांव आज मेळ्ळ्यार बरी जाता आतां हांव विकींग गेल्यार म्हजे उपरांत तुमी येतात न्ही 6 वर्सां उपरांत हांव तुमकां मेळना थोड्याच दिसांनी हांव मेळिल्ल्यार बरी तुमकां मेळटा तुमी म्हाका मेळटात जाणात गे तुमी हे काल दीस हप्तो म्हयनो वर्स आनी कितें म्हणटात हें पळय हें जुबल्यो हें पळय संवसारा संबंद जाल्ले हे संवसारा संबंद जाल्ले तुमच्या आबाक तुमी पळयलाय तेणें आबाकूच पळोवं ना खंय आबाच्या आबा पळयलाय तो आसाय आसलो की ना आतां आसाय खंय गेलें ताजें पुराय ताजें आस्त ताजे कडेन आसाय ताजो दुडू ताजे कडेन आसाय ताजो जागो ताजें घरदार ताजे कडेन आसाय ताजी बायल ताजे कडेन आसाय ताजीं भुरगीं अय्यो तो ती संवसारांत आसतना नासली ताजे कडेन नात खंय हो संवसार ताजे सवय रावताय आतां थोड्या वर्सां उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कोणी वळखता सांगा आतांची पिळगी कोण म्हाका पळयतात आयकतात ती म्हाका वळखतात वय मग आनी एक 50 वर्सां वचून दित हो जेरी म्हणलो आसलो म्हण कोणाक खबर आसा गे पोंडार वाचल्यार आनी खंय एकाले रजिस्टर पळयल्यार तांकां वळख मेळटा गे आमी कितले पिशे पळया न्ही गे पूण हांव आसा म्हणलो काल आज सदां हांव तस्सो म्हणलो हांव आल्फा म्हणलो ओमेगा म्हणलो हांव पयलो म्हणलो निमानो म्हणलो हांव आरंभ म्हणलो अंत म्हणलो हांव मोग म्हणलो हांव शांती म्हणलो हांव उजवाड म्हणलो सांगा ताजे सगळे आसा जाल्यार आमी आसतले हांव आनी कोण त्या उजवाडांत आसात त्या उजवाडांत आमी आसा तर कोण त्या उजवाडांत आसा तांचे सगळे आमी आसा हांवें जायते पड सांगलां तुमी पातेनातले ते तुमकां सोडटा कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात ताका वळखून ताका सत मानून ताजो मोग करून तांच्या सोय हांवूय आसा हांव म्हाका हय
त्या एकवटान आमी आसा कित्याक सोम्यान तांकां एकवट येयला तर जेजू म्हणून हांगे त्या आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलें सोराक म्हळें की आजच तूं तांचे सवे त्या सोराक आजच तूं म्हजे सवे म्हळ्यार लूक चॅप्टर 24:42 ऐका उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू राज पदवी घेवन येता तू राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर जेजून कितें म्हळें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता तूं तांचे सवे पोंडांत आसतलो तुज्या सांगातांनी तूं हांगा बसोन आसाय आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो देखून हांवें सुरवेर सांगलें आमी जेजू सांगात आसचें चड गरजेचें उरलें खंयचेच लेखाक धरी नाकात भाव भयण हांव जेजू सवें जेजू म्हजें सवें तितलेंच पुरो म्हाका वो धर्म वो पंगड काले म्हणटात वो संस्था ही सभा ही न्ही परमानंट न्ही देखून हाच्या पयल्या वचपाक म्हाका आयको मेळटालें आयकताना भिरांक पडली पूण ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमकां मागीर तोच दानियेल सांगता आयकोवया हाच्या पयल्या वचपांत दानियेलाच्या पुस्तकांत अवस्वर 7 वळी 1 ते 14 पयलें आयकोवया 4 मन जातीचें दर्शन कितें सांगलां थंय 4 मन जातींचें दर्शन पोळ्यांनी ह्या संवसारी रायांक मन जातीक सरी केला ह्यो असली मन जाती न्ही तुमी वाचल्या प्रमाणे मन जातीचे गूण आसले राय उडास करा हिटलर आसलो की ना सद्दाम आसलो की ना हांगा इदी अमीन म्हणलो आसलो की ना आतां ही नॉर्थ कोरियांत तो आसा की ना रशियान आनीकलो आसा की ना आमच्या इंडियांत न्हय लगी आयला की तुमकां मन जातीचे गूण आसले क्रूर मन जातीक सरी केला तांकां क्रूर मन जातीक सरी केला तांचे राज आनी आमी तांकां वयर दवरता खंयचेंच उरचें ना म्हणल्यार तुमकां समजतलें खंयचो सरकार उरचो ना आमच्या कर्नाटकांत ती जटापटी बाबा म्हाका बसाचें ते कदल ते काण सोडल्यार जायत न्ही धरणीर बसा न्ही दोगी सेवा करच्या बदलाक कालत्यापणान म्हाका बसाचें पळय न्ही तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें येवंक नजो बाबा हांव म्हजें म्हाका म्हणलें येवंक नजो आमी जेजूच्या एकवटांत आसचें गरजेचें आनी जेजू कोण सुबारचें गरजेचें जुवान सुवांजेला 12:32 जॉन 12:32 जेजूनच म्हळां म्हाका तुमी सुबारा आनी हांव तुमकां म्हजें तें व्हरतलो आयका आनी म्हाका धरणीर तावन सुबारलेल्या सर्व मनशांक हांव म्हजें तें व्हरतलो आज आमी सगळ्यांनी कोणा तें आकर्शीत जायची आमच्या शिकवण्यात वारी तुमी कोणा तें आकर्शीत जायची न्ही जेरी आज आसा फाल्यां आसचो ना भियेनाकात आनी उरले शिकोवन दितले आज आसतले फाल्यां आसचे नात वय मू हर एक तुज्या हांगा गायना मुखांत कोणा ती तुमी लागीं सराचे हर एक साक्षे द्वारी कोणाक तुमी लागीं सराचे हर एक सेवे मुखांत कोणाक लागीं सराचे हें गरजेचें हांव म्हज्या जेजू खातीर करता मदर तेरेजान म्हणलें न्ही हर एक काम तिणें केलें कोणा खातीर न्ही भारत रत्नान जोडच्या खातीर भारत रत्न दिल्लींत आसता तिका आज तिणें केलें पुराय मतांतरा खातीर म्हणून तिणें मतांतरा खातीर करूं ना तिणें केल्लें सकड जेजू खातीर म्हज्या ल्हाना भावा केतें तुमी केल म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हाना भयण्याक केतें तुमी केल म्हाकाच तुमी देखून हांगा पळया हे 4 एकदम भिरंकूळ मनजती विशयांत कितें बरयलां आयका बाबिलोनाच्या राया बेलशज्जाराचे राजवटकेच्या पयल्या वर्सा दानियेल आपल्या आंदोलनार आड पडून आसतना ताका एक सोपण पडलें आनी ताचे तकलेंत दृश्यां दिसलीं आतां सोपण पडलें म्हणटा हें सोपण न्ही दर्शन ताका आनी ताका स्वप्नांत कितें जाता तो दृश्यां दिसता ताका म्हणटा दर्शन दोळे बंद आसात पूण स्वप्न कळटा तुमकां स्वप्नां पडटात मग तुमी स्वप्नांत पडटात जायते फावटी स्वप्नांत
तुम्ही पडटात न्ही आता जैतीन दृश्यां देखले तांणी देखली ताणे ते सपन बरयलें पळय न्ही साबार पुटी तुम्ही तुमची स्वप्नां सांगतात न्ही गेरांक हांगा बरयतात तो ताजी दृश्यां बरयतात कितें बरयता तो ताणे हाचे वर्णन हे परी केलें आनी पळयलें तो वर्णन येता ती दृश्यां तांणी पळयल्ली तो वर्णन करून बरयता हांवें दानियेलान राती दर्शनांत हे पळयलें अंतरळाची 4 वारी व्हडलो समदीर हालयतली त्या समदिरांतल्यो 4 व्हड मनजाती भायर सरल्यो एक दुसरे भशेन दिसनात पळय न्ही 4 मनज त्यो भायर सरल्यो आनी कोणूच एका रितीन नात एका सारकी नात ती एका सारकी दिसनातली देखो संवसारांत कितलीं राज्यां येवन दी राय येवन दित एखादो प्रेसिडेंट येवन दी प्रायम मिनिस्टर येवन दित एका म्हणटात डिक्टेटर्स येवन दी कोणी एकच सारको ना बाबा तांचें राज एकच सारकें ना आनी तांचें राज सदां काळ उरचें राज न्ही भियेनाकात हांगा तुमकां आयकूंक मेळटलें एक एक कशी आसात म्हणून पयली मनजात कशी आसली पयली मनजात शिवा भशेन दिसतली शिव शिव पापाचें न्ही शेळये बरी शिव म्हणटा ना पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतच पेद्रू सांगता न्ही आवाजवर 5 आनी वळ 8 कितें म्हणटा जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार हळे देवसार गरोज घालतल्या सिमा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता देवसार गरोज घालतल्या सिमा बरी आनी हांगा पयली म्हणजे सिंहा बरी दिसतली पूण तिका गिदाचे पाकटे आसले सिंहा बरी हंकार आनी गिदा बरी उपची एक सवय पाकाटे म्हणटात गो तुमकां समजता मग पाकाटे पुटल्यात गो तुका म्हणटात कितें बरी उपता तूं म्हळ्यार सर्त कितें अहंकार आनी गर्व आनी आपणाची खुशी करूंक ताका गिदाचे पाकाटे आशिल्ले उपरांत हांव पळयत आसतना तिचे पाकाटे काडले आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली आनी मनशा भशेन 2 पांयांनी उबी केली आनी तिका मनशाचें काळीज दिलें आतां गूण मनजातीचे रूप मनशाचें म्हणटा समजायचें तुमकां ह्या संवसारांत राजवट चलयतले अधिकार चलयते पदवी चलयतले असले मनीस तांकां पदवी आयली म्हणटाना आपशंत ते कितें जातात सिंहा बरी जंगल का राजा या गिदा बरी न्ही पोरे एक हांवें विडियो पळयलो उडत भावान सांगल्या प्रमाणे एक व्हडलो गीद येवन कटपाचेर बसता त्या कटपाच्या माटांत एक चिट्टे वाघ आसा त्या वाघान गिदाक धरलें गिदाक धरलें म्हणटाना त्या गिदान कितें केलें दोनी पांयाच्या नक्षांनी वाघाक धरून उखल व्हरून उबोवन गेलो कोण गट गिदान वाघाक उखल व्हेलो आकाशाचेर देखून स्वभाव गिदाचो स्वभाव ह्या वाघाचो स्वभाव ह्या सिंहाचो स्वभाव पूण दिलां काळीज मनशाचें दिल्यात पांय मनशाचे आनी उपरांत हांवें आनी एक दुसरी मनजात देखली ती आस्वेला भशेन आसली पळय आनी एकल्याचें रूप आस्वेल म्हळ्यार समजता मग आस्वेल म्हळ्यार कितें खाराडी बेर म्हणटात आमी अस्वला बरी तिचें एक बुज वयर आसलें तिच्या तोंडान दांतां मदें 3 बरयो आसल्यो अस्वेलां पळयलां तुमी खाराडींक पळयलां मग साबार पड खाराडी येवन कशें संहार करतात आनी हिचेय पळय दांतां मदें 3 बरयो आसल्यो म्हळ्यार तेणें कितें बरयो म्हणटा कितें तेचे बरयो म्हणटा ग्रास येला संहार केला देखून ग्रासूंचो उरल्यांचेर पदवी अधिकार चलोवन ग्रासूंचो गूण तिचो आनी तिका कोण म्हणटलो उठ आनी जाय तितले मांस खा आनी मांस खातेले न्ही मांस खातेले म्हळ्यार समजता तुमकां दुकरा मांस खातेले न्ही उपास करतना मांस खावन नजो पूण मांसां खातात न्ही कसले गूण हांगा तुज्या मुखार दवरल्यात मुखार हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भशेन आनी एक मनजात म्हाका दिश्टी पडली वागुटा भशेन आनीक मनजात तिका पाटीर सुकण्याचे 4 पाकाटे आसले 4 तकल्योय आसल्यो आनी तिका अधिकार दिल्लो पुराय मनजातीचो एक रूप पूण गूण पळया न्ही त्या मनजातीचे वाघाचे मात्र न्ही आनी खंयच्याचे अस्वेलाचे सिंहाचे
गिधाचे भिरांकूळ म्हळ्यार नास नास भाव भयणीनो. आनी हाचे उपरांत रातच्या दर्शनांत हांवें एक चवथी मनशां तेकली. ती भयानक, भिरांकूळ आनी बलिश्ट आसली. तिका व्हडले लोंकडाचे दांत असले. सगळे साबून ती पिठो करताली. आतां लोंगडाचे दांत म्हणटा JCB म्हूण चिंती नाका. आतां JCB कशी पिठो करता म्हळ्यार आमकां बरें कळटा. सवय मू हय की न्ही. JCB जावन दी, हिताची जावन दी, वय की न्ही. कितलें बळ आसा तांकां. असले गुडे जावन दी, असले व्हडले व्हडले फातर जावन दी, कशें ते पिठो करतात वय की न्ही. लोंगडाचे दांत म्हळ्यार पळया न्ही म्हळ्यार असले एक राज येतले म्हणून. ह्या संवसारांत जायती रास आयल्यांत. आनी उपरांत तुमी हेजो गुंडायेन तुमी अर्थ केल्यार हें कोणा विशयांत जाणात की जेचे राज नाश करूंक पळयल्या ताजे पयलीं आयिल्ल्या राजा विशयांत. पयलें बॅबिलोनियन राज आयलें. ताजे उपरांत तुमी जाणात की आनी खंयचें राज आयलें तें हांचें आयलें, ग्रिकांचें आयलें. ताजे उपरांत रोमाकारांचें आयलें. जायती राज आयलीं. खंयचे उरलां घेता सांगा. ती पुराय वचून पळया न्ही आतां. पयलीं आसली राजा आतां आमच्या भारतांत कसले कोण पळय रायनातले सांगा. आमच्या दक्षिण भारतांत टिप्पू आसलो की ना. आतां आसा. आतां बरें पट्टू जाला. टिप्पू आसले, होयसळ आसले, चालुक्यास आसले, आनी कोण आसले मोगल आसले, आनी कोण आसले मोग नातले आसले. मोगान कोणी नातले. मोगाल आसले म्हळ्यार मोगान कोणूच नासले. देखून एकल्याचें राज मात्र बाळटा उरता ससनाक म्हळ्यार आमकां बेगीन आयकूंक मेळटलें. देखून आमी बेश्टेच अंकां ताका वयर दवरता. गोल्डन एज अशोकाच्या टायमार गोल्डन एज म्हणून. हें ना भाव भयणीनो. कोणीय येवन दी त्या संवसारांत राज चलोवंक. कोणूच सर्ग संवसारांत हाडूंक सकना शकचो ना. बदलाक असलो संवसारच तांणी कितें केला एमकोंड केला आनी करतात. देखून जेजू म्हळ्यार ह्या संवसाराचो न्ही. ह्या संवसारांत ना तुका शांती ना. कित्याक ह्या संवसारांत राज असल्यांचे, सोरांचे, मात न्ही लुटकारांचे, खुनीकारांचे, फटकिऱ्यांचे. देखून तेंच चलता संवसार. खंय तरी सांगा म्हाका शांतीचें एक राज खंय तरी आसा जाल्यार सांगा म्हाका. रोमांत आसाय. रोमांत आसा म्हण चिंतात की तुमी. भितरल्या भितर कितें जाता आमी तुमकां कळीत ना. कितें धर्मांत आसाय. धर्मा मदें कितें जाता आमी तुका कळीत आसाय. आमकां जाय तें कळीत ना. रिलिजियस बेसांत आसाय. तांचे मदें कितें जाता आमी तुमकां कळीत ना. एका फिरगेचेंत आसाय. फिरगेचे मदें काल न्ही पोर आमी थंय मागण्या गेल्या फाटी येताना आमच्या बाबा वाल्लीन म्हाका विडियो धाडल्यात, मॅसेजी धाडल्या. लक्ष इल्याक फिरगेचेंत तस मारामारी खंय. माझी आनी आजी म्हणल्या बरी. होय कॉलार दोन काले मान पडल्यात. कपाटी संवसार. कित्याक आज मनीस एकलो ह्या संवसारांत न्ही कितले दीस तुजे आनी म्हजे आमचे. व्यर्थ जायते फावटी आमी आयकलां म्हणून. तुमी येदो पर्यंत वाचूंक ना जाल्यार उपदेशक म्हणलो बूक आसा न्ही तो बूक तुमी एक ह्या म्हयन्यांत आतां डिसेंबरांत एक 3 फावटी वाचून काडा. मागीर ताका तुमकां ह्या संवसाराचो मोगी आसचो ना. हें परत संवसार हें जायचें तें जायचें हें खायचें तें खायचें हें नासाचें तें नासाचें म्हणली वडणी आसचें ना. व्यर्थ सगळें व्यर्थ. पूण कितें गरजेचें म्हणल्यार त्याच बुकांत 12:1 सांगता. ऐका 12 उपदेशक 12:1 कितें म्हणटा. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसणारा सोगडास कर. कश्टांचे दीस येवच्या आदी आनी म्हाका तांतू कसलेंच सुख मेळोंक आनी कसलें सुख म्हाका मेळोंक ना म्हणून अशी सांगची वर्सां लागीं येवच्या आदी रसणारा सोगडास कर. देखून त्याच कांतारांत आसा न्ही मळबार सूर्यो प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसना का मेळोंक जना जा देवाक तो मनशा संवसाराक
लोटूं त्या कोनशा पयलें आयकता का पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका जना जा देवाक तूं मनशा संवसाराक लोटूं त्या कोनशा पयलें आयकता का पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका. आज आमी बाकी देवाच्या उतरावरी आमी खऱ्या निजा देवाक वळखून ताज्या हातान पडुल्ल्या आमचो भावार्थ भरोसो पतीने विश्वास सक्कड कोणाचेर जेजूचेर ताज्या राजाचेर ताज्या पदवेचेर ताज्या राजवटकेचेर. आनी उपरांत कितें जाता ती आनी उरलेले ते आपल्या पायांनी मस्तीतली आदल्या मनजाती प्रास ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां असली. शिंगां म्हणटा न्हू तुमकां मती घेवची. शिंगां पोटल्यान कर तुका शिंगां पोटल्यान रे तुका शिंगां म्हळ्यार देव सारा कित्या शिंगां हांगा वस्त्र ते वेळार जायते पडे गुंडायन तुमकां दाखोवन जालो. शिंगां म्हळ्यार अहंकार गर्व देखून तो आंजांक शिंगां नात आसा ते पळयल्या तुमी आंजांक शिंगां पळयल्या ते आनी ती चूप शिंगां कोणाक आसतात घरा आसल्या मनजातीक आसतात की रानांतल्या मनजाती कित्याक अर्थ कितें घरच्यो मनजात्यो लाड्याकडच्यो पळयल्या ते पूण रानांतल्यो क्रूर मनजात्यो देखून तो किर्तन 104 20 सांगता न्ही काळोख दडटाय आनी रानांतल्यो मनजात्यो भायर येतात म्हणून आयका. Psalm 104:20 तू काळोख धाडटा आनी रात जाता तेन्ना रानांतली सावजां भोवंक लागतात काळोखान भोवंक लागतात. देखून अशें ह्यो पुरो मनजात्यो क्रूर मनजात्यो काळोखाक संबंद जाल्ल्यो आनी काळोखाच्या कामाक संबंद जाल्ले. आनी कितलीं शिंगां पळया न्ही ती तितलीं शिंगां येतना मोदें ती शिंगां नाश करूंक आनी एक शिंग उब जाता आयका. हांव ही शिंगां पळयत आसतना तांचे मदें आनी एक शिंग एक धाकटुलें शिंग भायर सरता. आतां कोणीय जळाय जावन येता म्हणजे येता तो नॉर्थ कोरियाचो आसा असो गुंड आसा दीस वेता ल्हान जाता की म्हातारो जाता अशें काय जाता की ना पूण मनीस चिंता गे फाल्यां ह्या जाग्यार आनी कोणी येता म्हणून फाल्यां म्हाका कोनशान वचून बसाचें पडटा म्हणून. देखून आज भाव भयणीनो आमी गद्देचेर आसतना पदवेचेर आसतना आमकां अहंकार रिटायर्ड जाल्या उपरांत कोणी आमकां वंकिनात लेखिनात. सबारपोटी पळया न्ही गद्देचेर आसले पदवेचेर आसले रिटायर्ड जाल्या उपरांत तांकां कोणी वचून मेळना. आज कितले जाण आसात त्या तूं पळया आसऱ्यांत मात न्ही आमचे आतां हांव तूं जाल्यार आमच्या रिलिजियस प्लेसान जाल्यार व्हड कारबार आसले आतां म्हाताऱ्या प्रायर खंय आसात कोणूच वचनात. तांचे सरशीं गेल्यार म्हाका सारकें खावंक दिनात जेवंक दिनात म्हाका पळोवंक येनात म्हजे कडेन उलोवंक येनात म्हणटात. खंय आसा तुजें कारबार ताज्या बदला दाविदा बरी तूं तरणाटो आसतनाच सोमी आसा उलोवन आसा सोमी तुजे कडेन उलोवन आसा म्हातारपणां कोणी येयजे म्हण तूं आशेता सांगा कोणी येयजे म्हण आशेताय. म्हाका आतांत बघता गे कोणी म्हाका येवन मेळात जे म्हजे कडेन उलयचे म्हाका आतांत बघना गे म्हातारपण सोडा. तितून पर्यंत भाव म्हणे हें सत म्हाका सुटका दिता ना ह्या संवसाराक चिटकोन रावनाकात खंयचें स्वराना बदलाक आमी कितलें सोम्याच्या एकवटांत रावता सोम्याक चिटकोन रावता. पळया मुखार आयकतल्या तुमी आनी ताका जागो करून दिवच्या पयल्या 3 शिंगांक हुमटून काडली. पळया न्ही एका शिंगाक जागो करून दिवच्या उरली पुरो शिंगां हुमटून काडली. आज एक शिंग आमच्या इंडियांत पळय उरल्या शिंगांक पुराय हुमटून काडला. ते खंयचे शिंग म्हणून गोत्ता तुमकां देखून रानांतल्या घेंडामृगा म्हणटात आयकल्या तुमी घेंडामृगा ताका कितलीं शिंगां आसात खडगामृगा घेंडा न्ही गे खडगामृगा गे रायनोसरस वय मू न्ही गे एकूच आसा वय मू. आनी त्या एका शेंगाचें मोल कितलें गोत्ता तुमकां सांगल्यार तुमी वचून सोदून हाडुकात हो आसा जाल्यार मारून हाडया शिंगाक मोल आसा म्हणून. पूण त्या शिंगाचें बोळ कितलें गोत्ता तुमकां एका शिंगाचें बोळ. देखून आज जायते कडेन संवसारांत डिक्टेटरशीप म्हणटा आमी हर एकल्या कितें जाता ना सगळ्यांनी देखून पुराय नांवां दिलां मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री मुख्य
मुख्यमंत्री म्हळ्यार तो मुख्य, प्रधानमंत्री तो प्रधान, डिक्टेटर म्हळ्यार प्रेसिडेंट तोच. पळय न्ही की बिरुदां पळया. पूण ह्या हातांक 5 बोटां आसल्यार बरी, हे सगळ्यांनी एक हात जाल्यार कशें आसता. एका बोटाचें बळ कितें, एका बोटाचें बळ कितें, ह्या 5 बोटां सांगात आसल्यार बळ कितें सांगा. समजता तुमकां. आज जेजू आमकां एकवट येता. हांवें जायते सांगलां आमी ताच्या कुडीचे सांदे. उरलें सगळें आमकां दुस्पाट येता, विंगड करता भाव भयणी. देखून आमकां हे धाकले दिल्यात. देखून आतां मुखार आमी आयकतले हांव त्या राजा विशयान, सगळीच्या राजा विशयान, सदांकाळ उरच्या बालच्या राजा विशयान कितें तें राज ऐका. आतां ह्या शिंगांक मनशाच्या दोळ्या सारके दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी एक तोंड. अंकारी मनीस तांकां दोळे तशेंच मात न्ही, तोंड तशेंच, उलोवचें तशेंच. ते तुमी आयकलां न्ही की ताका फोटो काडटना कोणी सांगा आसूं ना ना कोणी ना, त्या फ्रेमा भितर हांवें मात्र आसाचे. तांचे दोळे न्ही गी असल्यार तांकां भायर पळय मग. आनी एका दाळा येतीत जाल्यार तोंड उक्तें जाता. हटजा हाटो हाटो हाटो. तुमकां काल एक इनडायरेक्टली तुमकां एक दाखलो दिवं. शिंग म्हळ्यार अर्थ तो. पूण भायल्या गांवाक येताना ताका परत पाटल्यान गी खंय कोणशाक रावयताना ताका लज बगाना ताका. तुमकां समजता कोणा विशयान म्हण. असले एक शिंग म्हणून हांव तूं बळा दीक हांव तूं सर्वस्व म्हणटल्यांक. पूण तेय नासतले. कोणाचेंच कांयच उरचें ना ह्या संवसारांत. देखून कोणाकच भियेनाकात भाव भयणी. कोण सोय पदवेदार येवन दी, कोण सोय वो येवन दी, कोणूय उरनात. देवान ये पुटे हायलेल्यार बरो. हांवें एक बरी साक्ष ती पायलटाची थोड्यांक फॉरवर्ड केल्या. ताणें बायबल उलपण काडलें. 12 वर्सां तो पायलट जावन आसलो अन्य धर्माचो. आनी एका एअरपोर्टांत तो देंवन येताना ताज्या हातूंत प्लेनांत बायबल सोडून गेल्ले. ते बायबल ते पळयलें ताका देखोंक जावना. ताणें बायबल उलपयल्लें मात्र न्ही. ताजे उपरांत तो 12 वर्सां तो इतले सगळ्या इंटरनॅशनल फ्लायटांनी ताणें कितें म्हणटात प्लेनां ताणें उबयल्यांत. ताजें थंय एक अंकर आसलो, हांव बेस्ट पायलट म्हणून. आनी बेस्ट प्लेन तो उबो आसतना बऱ्याचेर कितें म्हणटात तें टर्मोइल ना कांय टर्बुलन्स ना कांय ना अशें आसतना एकच फावटी सगळें हालता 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 सगळें 261 पॅसेंजर आसले त्या फ्लायटान. आनी सगळें इंजिनी फेल जालें, सगळें सिस्टम फेल जाली. आनी हें फेल जाताना सगळें फेल जाताना ताजो अहंकार जितलो. तोय वेता ताजे सांगता प्लेनय नास जाता मात न्ही 261 पॅसेंजरी नास जाता म्हणटाना त्या घडये देव ताका काकलो दाखयता. ताज्या कुशीन जेजू येवन उबो रावता. ताज्या कुशीन जेजू येवन उबो रावता. आनी तो म्हण जेजून म्हळें ताका भियेनाका, सगळें कंट्रोलार येतलें, भियेनाका म्हणून. त्या घडये ताका धैर्य मेळटा. मात न्ही जेजूक पळयल्लेंच ताणें, ताज्या दोळ्यांनी पळयल्लेंच ताणें ताका धैर्य मेळटा. मात्र न्ही सगळी सिस्टम परत सारकी जाता. टर्बुलन्स आसलें नॉर्मल जाता मात न्ही. आनी कश्टांच्या हाजेर म्हणल्यार ताका खंय तूं टावरांत तांकां सिग्नल आयलां जाल्यार तें आसा वातावरण बरें ना, तशें ना अशें ना. पूण त्या हातूंत जाल्यार अशें तो प्लेन देंवयता की खंयच्याय एक्सपिरियन्स पायलटाकी देंवोंक जायना तसल्या परिस्थितींत तो अशें देंवयता की सक्कड विचित्र विजमीत पावतात. आनी त्या दिसतावन तो ताज्या पयलें ताका ताज्यात धर्मांत एका चेडवा लागीं ताका वळख जाल्ली, काजार जावंक आसलें, तांची मुदी जाल्ली. पूण त्या दीस ताका जेजूची वळख जाल्ल्या घडये येतावन तो पवित्र पुस्तक हातीन धरता. एका पास्टराक मेळटा. ते पास्टराक मेळोन त्या पास्टरा कडेन तो आनीक जेजू विशयान समजून घेता. पवित्र पुस्तक वाचून वाचून आनीक चड आनी चड संपूर्ण तरांचे वळख केल्यानंतर थंय बाप्तिस्म घेता. मात्र न्ही त्या वेळार ताजी आवय बापूय ताका सांगतात, भाव भयणी ताका सांगतात, ताजो मोग केल्ले ते चेडूय ताका सांगता. पूण तो मागीर म्हणटा ताचे सांगता को पायलट जावन आसलें तें एक चेडूं, सारा म्हणलें चेडूं, सोम्याच्या सेवेंत आसलें चेडूं. वचून खंय म्हळ्यार तें देवाचें उतर परगट करचें को पायलट चेडूं ताजी जिणे सांगातीन जाता. आनी ताजे उपरांत तांकां तेका भुरगीं जल्मातात. आनी सगळो आतां ताकाय पास्टर जावन तो काम करता तसो पायलट. हें काही काणी न्ही, हें घडीत
जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत आपल्या आवयकी बापायकी तो मेळोंक वचना, या आपल्या भावांक भयणीकी तो मेळोंक वचना, आपल्या धर्मांत आशिल्ल्या सैऱ्या दायऱ्यांकी तो मेळोंक वचना. म्हणजे जेजू खातीर हांव सगळें सांडटा, सगळां सांडटा म्हणून तो जेजू थंय एक जाता. आनी त्या जेजू थंय ताका परत जिवीत अशें मेळटा की ताणें मोग केल्ल्या सली प्लास खरो मोग करची सली ताका मेळटा आनी ताचें सगळें कुटाम बचाव जाता. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू. ही एक साक्ष न्ही, जायत्यो असल्यो साक्षी आसात. ह्या रितीन तुमी जेजू सोदतात जाल्यार तुमी ताका सोदतना तो तुमकां मेळटा. आतां तुमकां मेळ्ळ्या उपरांत चाका सांडून आनी कोणाक सोदून वचनाकात. कितें जावन कसलें जावन हे पुराय संवसारांतलो कोणूच तुज्या खंयच्याच गरजांत पावचे नात. एकलो मात तुका विश्वास, एकलो मात सदांच तुका सांगाती. आनी तो कोण म्हणलें आतां आयकोवी, आतां जो रास कितें म्हणलें आयकोवी. मुखार ऐका. हांव पळयत आसतना शिंवासनां एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो संवसारांतली ताका परिस्थिती दाखयता देव दानियेलाक, आनी सदां काळ उरचें कितें आसा राज तें दाखयता. सिंहासनां उगडली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमापरी तो जाणटो कोण तुमकां सांगला वय मू देव सर जाणार. वो जाणटो आनी कोण न्ही, सरपोतेदार देव सिंहासनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमापरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारखे नितळतो, निष्कळतो, निर्मळतो, भाग्यवंतो, पवित्र, निष्कळंक, निर्दोषितो, संपूर्ण तो, सर्वस्व तो, सदां काळतो. ताचे शिवासन एका उज्या चाकट्या परी आनी ताची चक्रां जळट्या उज्या परी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वाळटली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 पोवटी 10,000 ताचे मुखार आसले. न्याय सभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. हे सकट सरकार जावन आसा आनी जावंक आसा आनी जातलें. हें सकट आमकां रूप पळोवंक आसतलें. आमी थंय आसतना हें सिंहासनार कोण बसून आसा आनी कोण ताची सेवा करतात हाजे उपरांत जायते कडेन आमकां आयकोंक मेळटा. त्यात खंयच्या उगडपणच्या बुकांत वय मू व्हड लोकां जमो, स देशा भासाचो लोक, जाती कातीचो लोक, जनांगाचो लोक वय मू वय की न्ही. 26 मालगडे वय मू आनी देवदूत बाकी सकट केरोबी सेराफीम सकट. ताच्या उपरांत मुखार ऐका. तेन्ना ते शिंग उलयतले त्या बडायेच्या उतरांच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो आनी हांव पळयत आसतना ते मोनजातीक जिवशी मारली आनी तिची कूड उज्यांत घालून कितलोय गरीब आसला हांवें केदाळे असल्या मनशांक चिंतना सांगचें संवसारांत तूं व्हडलें व्हडलें उलयताय म्हूण संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तुजो जागो खंयचो. ह्या थोड्या वर्सां खातीर तुजो अहंकार, तुजी पदवी, तुजो अधिकार तूं दाखयताय. वो संवसार सांडिल्ले उपरांत ससनाच्या ससना खंय आसाय तूं. आसा गी मजा आसतली तुका सजा खंय सर हेम कोणात गंधकाच्या वडावळची रेतीर केल्ल्यांक गंगा सगळ्यांक कळीत जाला. गंधकाच्या सारवारांत देखील हांगा क्रिस्त विरोधी कोण आसले संवसारांत ते आतां खंय आसात गंधकाच्या सारवारांत. हाच्या पयलीं सांगूं ना तुमकां माथेवाच्या वांजेलांत वचून 25:40 आनी 1 कितें म्हणटा मॅथ्यू 25:41 वो गंधकाचो सारोवर कोणा खातीर रचला.
उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या असा म्हज्या दोळ्या मुकले शिराप पडलेल्या देवसाराक आणि त्याच्या दूतांक तयार केल्या ताच्या दूतांक तयार केल्या ससनाच्या उज्याक देखून कोण ह्या संवसारांत आसतना देवसाराची कामां करता तांचो स्थान खंय म्हणून तांकां कळीत जावंक ना पूण तुमकां कळीत जाला देखून हांवें जायते फावट सांगलां तो ग्रेस मनीस खंय आसलो पाताळांत वळवळ्यामध्ये आसलो दुबळो लाजार खंय आसलो जावं तो खावंक नासतना जेवंक नासतना न्हेसोंक नासतना मिनगो आसून वळवळलो कळवळलो आनी हांगा आसतना कश्टालो वय मू पूण संवसार सांडिल्ल्या उपरांत आब्रामाच्या गोपां ससनाच्या जिवितां सर्गीच्या राजांत ना थंय बेंबेरांत ना सर्गा राजार कंत दोकोना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व होजेर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार हे या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषार अधीन दिला तुमच्या वट सुख शांती संतोष देव तुका दिता मोग मोवाळ मैपार सदा सर्वदा काकळुताची शाश्वे सदां काळबाळटा कोरपे जर ताची सदां काळबाळटा हे या तुमी विसरून काडल्यानं बघा तुम्ही संत म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषार अधीन दिला ताका कितें केलें भस्म केलें एरमोन जातींची पदवी आनी काडून उरिल्ल्यांची पदवी काडली आनी नेमलेलो काळ आनी वेळ पर्यंत तांकां जिवंक दिलें देखून हें पळयतास दुसऱ्यांची पदवी काडटले नेमलेलो काळ येता पर्यंत तांची झट्टी जाता पर्यंत तांकां जिवंक दिलें हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना आतां इतल्यार तर रावना ताचें दर्शन आनी मुखार आनी एक दर्शन तो पळयता कितें तें मनशाच्या पुतासारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो हो कोण आतां कुपांतल्यान देंवून येवचो कोण आमी हाच्या पयलीं आयकलां न्ही रेवलेशन चॅप्टर 1:7 कितें म्हणटा पळय तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले आतां पळया न्ही भाव पयलीं न्हू तुज्या म्हणजे आमच्या गमनाक केदां येयलाय हें दर्शन कोण पळयता दानियल वय मू केदाळ पळयता जेजू संवसाराक येवच्या पयलेंच पळयता वय की न्ही दानियल केदाळ आसलो जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत आसलो पयलीं आसलो तरी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत मात जेजू की संवसारांत येवच्या पयलीं जेजू आसलो दर्शनांत तो पळयता सगळें दर्शन ताका कळटा बाप आसूं पूत आसलो हो संवसार असल्या प्रमाणे आमी उत्पत्ती ग्रंथांनी आमी आयकलां न्ही जावं पुरो वडोली बाबान सांगलें न्ही सरस परदेव कसो कोणा मारिपात उलयलो म्हणून वय की न्ही आनी हो संवसार कसो आनी कोणा मारिपात रचल्लो हेब्रांबेल्या पत्रां 1:3 कितें म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 1:3 हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेसो हो पूत आपल्याच बापाच्या महिमेसो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे देखून तो आसलो म्हणच्याक पळया न्ही कोणी तुमच्या मतीन घालता ना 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 तो नातलो ताका मागीर जनीत केल्लो न्हू तो आसलो वेळा काळा पुर्वी आसलो बापा सवे आसलो कितें जावन आसलो देव जावन देवाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व घेवनूच तो आसलो आनी त्या वेळार सगळे रचल्यार हर एका रचनेन ताचे मारिपाचें रचन केलें वय मू जो वांजेला 1:2 आनी 3 कितें सांगता रचलेले हर एका रचनेन ताचे तावनूच जी जोडलो आतां रचल्या उपरांत जेजू ह्या संवसाराक येता पर्यंत ह्या संवसारांत पळया न्ही आमी आयकलां न्ही पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान कोणाक धाडिल्लो आसा प्रवाद्यांक धाडिल्लो आसा पूण देवाची खरी वळख जोडूंक ह्या देवाची पदवी आपणावंक ह्या देवाचे कितें म्हणटात देणी आपणावंक कोणाक धाडिल्लो आसा पवित्र आत्मा धाडूंक न्हय आतां सावलाक मागतना पवित्र आत्मा ताका दिल्लो की ना दाविदाक मागतना दिल्लो की ना तर ताका कोण काम करनासलो कोण वावर करनासलो आतां प्रवाद्या मुखांतरी कोण उलयलो देव उलयलो पूण तांकां प्रेरण दिल्लें कोणें
आतां पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलें तें पळयतात मागीर प्रेरणाद्वारे वय की न्ही हो संवसार रचना न्हय पुता मुखांतर तो रचला जाल्यार आमी वाचता न्ही जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1 उत्पत्ती ग्रंथा वचोर 1 आनी वळी 1 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रीती आसली आदी सगोराचेर अंधकार बरो नासलो दैवीक वारें पळय न्ही पवित्रत्व आसलो दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें पवित्रत्वय आसलो जेजूय आसलो बापूय आसलो देखून तो आपल्या सारक्या आनी सुरपयाच्या मनशाक रचूया म्हणलें म्हज्या न्ही आमच्या साबार जाणांक देवाच्या उतर आयकल्ल्या पर्यंत कित्याक दुबाव म्हणून थोडे खंय जावं पळय मनशाच्या अस्कतकाय वरवीं कितें एक कडेन दोन कडेन तें विवार शिकतना सारके शब्द वापरूंक ना हांवें सांगलें न्ही कोंकणींत अंतरळ आनी भुमी आनी सरतली वय मू इंग्लिशान कितें बोल्लां heaven and earth will pass away पण heaven will pass away गी सारकें नासतलो गी देखून आमी कितें म्हणटात कंप्लीट ट्रूथ म्हणटा आमी सगळें संपूर्ण सत आमी जाणा जाय जे भाव भयण देखून हांगा कितें जाता मनशा पुता सारको एकलो कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें मनशा पुता सारको एकलो म्हणटाना कितें समजलें तुमकां जेजू सोडा मनशा पुता सारको म्हणटाना ताका वारें दिसलें गी पयलें मनशां त्यो दिसलें तांची हिंगी पूण हांगा मनशा पुताक देखलो म्हणटाना ताका काय वारें दिसलें गी उजवाड दिसलो गी वाद दिसली गी या दाखवल दिसली गी गुडो दिसलो गी फातोर दिसलो गी मनशाचें रूप दिसलें ताका देखून मनशा पुता म्हणून मनशा पुता सारको म्हणून देखून तूं मागीर तुका आनी म्हाका समजचे तो कसो तो देवाचो पूत जेजू मनशा रूप घेवन येता दर्शनांतच ताणें पयलेंच पळयलां कोणें दानियेलान मनशा पुता सारको असो मनशा सोबत म्हणटा मनशाचें रूप आसलो आनी ताका कितें केलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली आतां जेजूय की रुपांतर जाल्ल्या वेळार पेद्रून जुआवन आनी जाकोबान ताका कसो पळयलो रुपांतर जाल्लो पळयलो वय मू कसो पळयलो मनशा रुपार पळयलो की ना ऐका ताजे सारकें कशें आसलें म्हणून मार्कस वांजेला वचून 9:7 ऐका ताजे पयलें 5 जावन ऐका तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री ताजे पयलें तें न्ही 3 जावन वाच खंयत वळे ताजे आंग वस्तूर जळजळीत ताचें आंग वस्तूर इतलें जळजळीत तोवें जालें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य कित्याक तितलें दवें तें ताजें आंग वस्तूर म्हणा तें ताजी वस्तूर मात्र न्ही आंग वस्तूर आंगार घाल्लें वस्तूर वय मग ताजे पयलेंची वळ तो तांचे मुखार तो रुपांतर जालो 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार ओरे विंगड स्वातेक आपोवन गेलो थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो ताचें आंग वस्तू ताजें आंग वस्तू ताज्या आंगार आसलें वस्तूर वय की न्ही आतां जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत कसो दिश्टी पडलो खंयच्या रुपार मनशा रुपार वय मनशा पुता रुपार तोमासाक ताणें म्हणूंक ना तोमास हांगा ये हात घाल म्हज्या कडवळांत हात तुजें बोट घाल म्हज्या गायांत म्हणून तरी दर्शनांत तो मनशा पुताक पळयता दानियल जिवन जाल्ल्या उपरांत ती मनशा पुताक म्हणजे मनशा पुता रुपार तो पळयता तरी आमकां जेजूचें रूप अशें पळोवंक आमकां कितें अडकळ आमी साचें तितलेंच जेजू म्हळ्यार काली वारें गे जेजू म्हळ्यार कितें काली दोळ्यां पडसो उजवाड गे दर्शनांतच ताणें मनशा पुता रुपार पळयला ताका सिंहासनाचेर बसलो पळयला आनी परत देवाचे वता एक न्ही हांव कांडी जाल्यार म्हाका वेळ पावसना तितले कडेन बापाच्या उजव्याक तो बसला बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा वय मू हे परत शब्द तुमच्या कानांत पडटना आमच्या थंय भाव पळयनो जेजूचें रूप कले रूप पातकी मनशाचें रूप न्ही आतां आमी आयकलें तो रुपांतर जाल्ल्या जेजूचें रूप महिमेवन जाल्ल्या जेजूचें रूप जिवन जाल्ल्या जेजूचें रूप जैतवन जाल्ल्या जेजूचें रूप मात्र न्ही ताका अति उंच उबारला वय मू फिलिपिकारां बरोवन कितें आमी वाचता 2:9-11 देखून देवान ताका अति उंच उबारला आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका काले नांव बरोवन घालां गे तें नांव दिलां अशी ताणें खुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी बागवाजय सर्गारी बागवाजय म्हळ्यार सर्गारी दिंबेर पडोंक आसा भाव भयणीनो
ती आमची हें कितें म्हणटात अविनाशी कूड विनाशी न्ही विनाशी कुडांक माती जावन वता अविनाशी कूड प्राकृतीक कूड कितें जाता माती जावन वता पूण आत्मीक कूड सदां काळ आसा थंय मी दिंबेर पडूंक आसा सरकार असल्याने दिंबेर पडूंक आसात सरकार असले आमी जायते फुडें करना सर पडले म्हणटा वय मू आतां सर पडले म्हणटा कितें आसाचे आत्मीक कूड आसाची की नाका कूड नासतना सर पडोवंक जाता दिंबेर पडोवंक जाता हातू मारूंक जाता काजरा ताळे घेवन म्हणून बरयलां तें वय की न्ही काजरा ताळे घेवन धवे नासले पळय कितें घेवन म्हजी कोंकणी भास तुमकां समजता की ना हांव म्हणना पूण म्हाका ह्या कोंकणी भाशेन सगळें म्हाका समजता हांवें सांगचें तें ह्या कोंकणी भाशेन म्हाका हर एक समजता काजरा ताळेत आनी आतां धरीश जाल्यार आतां आसाचें कोणाक आत्मा आतां आसाची गे ओके मात न्ही ते गायतेले पवीत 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 म्हूण गायतेले गायचे तर तांकां ताळे ते गुंड्यान चिंता म्हणचे हांवें तितलेंच तुमकां कोणाचें आयकून तुमी अशें मनशाची कालें भायली प्राकृतीक कूड पळयनाकात देवानी प्राकृतीक वडोल भावान सांगलें ताची वीज मी तो सर आमकां चिंतूंक जाता आटापूंक जाता सांगाय मागीर मेवून जाल्यार ताका दर्शनांत पळयल्लें ताका तशें आसूंक साद जाल्यार तुका आनी म्हाका सर्गीच्या राजांत नितळ निस्कळ निर्मळ ताच्या रक्तावरी दोन पवीत जाले आत्मे जावन धवे नासले जावन आसूंक साद आसा की ना देखून भाव भयणीनो देखून तो एक अनुभव आमी हांगा संवसारांत आसतना जर देखून हांवें सांगलें जेजू तुजें तें आसा जाल्यार सरकार तो आयला तुजें तें आसा तुजें सवय सरकार आसाय या तूं जेजू सवय आसाय जाल्यार सॉरी जेजू तुजें सवय आसा जाल्यार जेजूक तुवें सर्गांत संवसाराक हाडलाय तूं जेजू सवय आसा जाल्यार तुका जेजू संवसारांत खंय व्हेला सर्गाक ताचे सवय दवरला देखून पळया सारकें समजून घेया ताका दिली पदवी ताका दिली महिमा ताका दिलें रायपण ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदीच सोमची ना ताचे रास असनाचे रास आनी ताका परतून संवसारांत येवन कश्ट बगूंक ना कुर्सार मरोंक ना रगत व्हरूंक ना मागीर मेवून जाला जैतेवंत जाला भाग्यवंत जाला पवित जाला ताचे रास ताणें स्थापन केला आनी तो सरकार आसा पूण आतां सर्गाचें तें राज आमी संवसारांत आसतना जोडीत जाल्यार सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें रोमन्स 14:17 कितें म्हणटा आतां संवसारांत सर्गीचें राज संवसारांत आसतना तुका कोण जोड दिता आयका कित्याक रोमन्स 14:17 देवाचें राज खावच्यात आनी पियोवच्यात नेशना बगार नीत समाधान पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यान त्या हांगा तें तुजें सर्गीचें राज भोगूंक तुका दिता तो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार संवसारांत आसतना कितें जाता सर्गीचें राज तूं जोडून आसा खंयच्या रुपार संतोषा रुपार शांती समाधान रुपार नीती रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार सत्य रुपार पवित्रपणा रुपार भाग्यवंतपणा रुपार आनी सबार जाणांक कळीत ना आतां पवित्र आत्म्यात जिवाच्या पवित्र आत्म्यात तुजें जिवीत म्हळ्यार हें भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान बरयल्ले आपोस्तल पवित्र आत्म्यान बरयल्ले धर्मदूत संवसाराक आशिल्ले सांगा आशिल्ले ते पवित्र आत्म्या इतलें बरयल्लें की वडोले भावान सांगलें न्ही हांगा देवाच्या उतार दितना हांगा स्तुती गायन करतना सोम्या साहेब तुमी संतोष पावा सदांच तो पवित्र आत्मा आसता पर्यंत संतोष शांती तर शांती समाधान तर समाधान ते मजवाना खंय लिपाना ह्या खंय म्हणटात ते माह्याक जायना बाप सरकार आसा पूत सरकार आसा पूण पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार दिल्यार पवित्र आत्मा सर्ग तुका संवसारांत हाडून दिला देखून तेजेसून आमकां मागोवंक शिकयलां सर्गी तुजें राज येवं केदाळ येता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें पवित्र आत्म्यान बिडार करतना सर्गींचें राज आमचें तें येता पवित्र आत्मा तें वैगिनिंगी पवित्र आत्मा कितें तुका पवित्र करता की अशुद्ध करता तूं अशुद्ध जाल्यार तो तुजें तें रावता खंडीत रावना तूं पवित्र जाल्यार मात पवित्र आत्मा तुजें तें वय तूं पवित्र जाल्यार पवित्र आत्मा तुजें तें येवन रावला म्हणटाना पवित्र आत्मा तें कितें सकट आसा तें सगळें राज तुजें भितर शांती मनांत संतोष तुज्या काळजांत मोग तुज्या काळजांत होय सुटसुडाय उर्बा उमेद तुज्या कुडींत आनी बोळ मात्र धैर्य सगळें सकत तुजें तें तुजें सवय हें सबार जाणांक कळीत ना देखून कित्याक म्हळ्यार आमी आनी संवसाराक लबदोन चिटकोन संवसाराचे गुलाम जावन जिवन आसा देखून त्या राजाचें वडोल सांगलें आमी जाल्यार सर्गीच्या राजाचे
परत्यान वाचती वळ फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20. फिलिप घरांबरल्या पत्रामस्व 3 वळ 20. आम्ही जाल्यार सर्गीचे नागरीक ते कितें संवसारचे खंयच्याकच चिटका नाकात. जावं जाग्याक, घराक, खाणाक, जेवणाक, न्यासणाक, खंयच्याय हुद्द्याक, पदवेक नाका. कोणाक जाय ते घेवन बसोवन दीत. तुका आनी म्हाका कितें जाय? म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक तो जाय. म्हाका जाय, तुका जाय, सर्वांक. कोण तो? तितलोच पुरो. देखून आयच्या शुभ वर्तमानात आमी आयकुया. लुकास शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 21 आनी ओळ 29 तावन 33 पर्यंत. आतां ये वसाजे सर्पान खात सोडल्या बरी आमी सोडीचे. देवडान खात सोडिल्ल्या बरी ह्या संवसारांत हांव आमी मेकळें जायचें. संवसारांत हांव पळय कितें येवन आमच्या पुराय चिटकालां सुकलां सगळें. त्या खातीन कांय बोळे आसा सांगा? देवडाची खात सुकल्या तर त्या खातीन कांय बोळ आसा? जीव आसा? ताका कितें परजळ आसा? ना न्ही. त्याच सर्पाक त्याच देवडा केदाळ परजळ येता ती खात ताणें सांडिल्ल्या उपरांत सोडिल्ल्या उपरांत त्याच भाशेन ऐका. आतां अंजुराच्या रुखातावन पाठ. आतां जेजून अंजुराच्या रुखाक सरला. हांव तुमकां त्या सर्पाक ह्या देवडाच्या खातीक तुमच्या मुखार दवरलें. ओ पाठ कित्याक? कसलो पाठ आतां? उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वाहेर कोण सोय रूख पळया. आतां पळय अंजुराचो रूख म्हणून न्ही. कशें आपलें सुकल्लें सांडटा, सुकल्ले पांटे सांडटा, सुकल्ल्यो कोलयो सांडटा. मात्र न्ही त्यो तूं दोन घेताय सांगा. त्यो सांडिल्ल्या वेळार तिचे थंय कितें येतात? नवे फांटे येतात. नव्या फांट्यांक कितें येतात? नवीं पानां वय की न्ही. नवीं पानां येताना पोरण्या पानांक कांय रूच आसा गी? ह्या पोरण्या पानांक कांय सोब आसा गी? देखून साबार फाटी आमी आयकलां न्ही गी. सुकी कोली पडटना न्ही पीक तेंच म्हणून येतालो. तुमी घाल्याक म्हाका गेले. सुकी कोली पडटना तरणी कोली हांसताली खंय. वय मू आतां समजायचें तुमकां. आतां तुमकां सांगलें ही तरणी कोली सुकोवंक आसा आनी पडोवंक आसा. देखून जितले गी पडटा तितले गी नवी. जितले वेगी आमी ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें सोडटा सांडटा तितले वेगी आमकां ताणें बसयल्लें नवें आमी जोडटा. एक काल्पनीक चिंता आपणी. वय की न्ही. तुमी तुमकां पळय व्हरून पळया. ह्या कितें म्हणटा तुमचीच परीक्षा करून पळया. आज हांवें संवसाराक पयस केला. देखून संवसाराचें कितें आसा तें सकट सांडलां. देखून सर्गींचें कितें आसा तो म्हाका दिवनूच आसा. हें काल सांगचें न्ही तुमकां. देखून ना कितें खंयच्याय की ह्या संवसाराक कुस्कुटी हांव लाभधोन रावना. कित्याक? थंय मेळची शांती, थंय मेळचो संतोश, थंय मेळचें न्ही. देखून मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून दिवचो संतोश तो कोणी दिवचो ना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजून दिवचो संतोष तो कोणी दिवचो ना. म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो राजा, म्हजो धनी, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो राजा, म्हजो. देखून सारकें समजून घ्या देवाचें उतार वाचताना ऐका. अंजुराचो रूख वाहेर कोण सोय रूख पळया. तांकां अंकुऱ्यो फुटोवन पानां उसोंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तेच परी ह्यो सर्व संगती घडलेलो तुमी पळयतच देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हूण समजा. देखून हें सकट घडटाना आमच्या भोंवतणी अवघडा विज्ञान परत सांगतना आमी तें पळोवन भियोवचें न्ही. तें आमकां कित्याक तयार करता? देवाच्या राजाक तयार करता, बऱ्या मरणाक तयार करता, बऱ्या जिविताक तयार करता. आमच्या ती देवबिरांत हाडयता, आमच्या थंय मोग वाडयता, आमच्या एकामेकाचो सोडदोड वाडयता. वय आतां इतलें घडटाना मनीस कालें तें ताका जाला म्हणटा बिरांत उब जाता की ना. ताका आज फाल्यां म्हाका. वय आज तुका फाल्यां. वय की न्ही. चिंता येता की ना?
हळू कालमचो बरो आसलो आज गेलो तरी फाल्यां म्हाका येवंक साद आसा की ना तरी हांवें तयार आसाचें की नाका हांवें म्हाका सारकें करून घेवचें की नाका वेळ लागीं पावला आमी समजून घेया. खरेंच हांव तुमकां सांगता ह्यो सर्व संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. देखून हें पुराय घडतलेंच घडोवंक आसा. तुमी जाणात की भाव भयणीनो न्हू थोड्या सुडानान धरलें ते नायजेरियान धरलें कितल्या जाणांक क्रिस्तांवांक हजार आनी हजार क्रिस्तांवांक मान उडयला आनी ते चिंता तांचेर राजतापान करता तें राजगी जावं परत तांकां मान उडयलां पूण ते मान उडयले जेजूचे भक्त जावन दे बाबा ते खंय आसात आज तांकां आसली शांती हांकां मान उडयलें कसाय जावं परत त्या घडये तांकां मान उडयलां वय पूण तो बेगीच ते ताच्या राजांत वचून पावल्यात. जेजूक तांणी स्विकार केला देखून कितें जेजून म्हळें त्या स्वराक आजच तूं म्हजें सवय म्हज्या मतीन तें येता तो इतल्या जाण ना ते ताच्या ससनाच्या राजांत सदां काळ उरच्या राजांत त्या ससनाच्या रायाक मेळोंक गेल्यांत देखून दूख पावो नाका त्या विशयांत आनी कोणाय बरी ताजें राज नाश करून जावचें ना उडो आयकलें म्हणून ताजें राज ताजी पदवी ससनाची सदां काळ बाळची उरची कोणाय वरवीं नाश करूंक जायना कित्याक ताजें राज्य संवसाराचें न्हय संवसाराचें सर राज्य सकट कितें जातली नाश जातली पूण ताज्या राजवटकेक अंत आसचो ना देखून आमी ताज्या राजाचे वारेसदार हें सत मानून घेया. देखून तूं जेजू न्ही सांपावलो म्हळ्यार हांव मेल्यार जेजूसो रोमन्स 14:8 कितें म्हणटा रोमन्स 14:8 हांव जियेल्यार सोम्या खातीर मेल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता या मोरता सोम्या सोच म्हणटा आयका आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर आमी मोरता जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच. केदिंगस फाल्यां कितें घडटलें तशें घडलें अशें घडलें खंयच्याकच भिये नाकात. हांव आतां हें सोम्या मोरच्या घडये सोम्या मेल्या नंतर हांव म्हज्या सोम्या हें सत आमी मानून घेवया ताज्या राजांत आमी साजे सदांच आसतले. हांव देखून ह्या संवसाराक आमी आशेवचें ह्या चिटकोवचें आशेवचें नाका. हो संवसार कुश्ट म्हणल्यार आमी जाणाव नश्टी म्हणल्यार आमी जाणाव क्षणीक आनी तात्कालीक म्हणल्यार आमी जाणाव हो संवसारान ताज्यो वंदोनी अंतरतल्यो पूण कोण देवाची खुशी करता म्हळ्यार जेजूक आपलो सोमी सोडवंदा म्हूण स्विकार करून ताज्या एकवटांत रावन जियेता तो ससनाक जियेतलो. हेंच भाग ताज्या एकवटांत रावन जियोवचें ते भाग तुका म्हाका देवाच्या उतर स्विकार केल्ले हर एकल्याक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.